देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक म्हजो उपादेश हो, तुमी एकामेकाचो मोग करा. मोग मोग जावन आसा देव आनी देवच मोग. ह्या संवसारांत आसा तसो न्ही मोग, बगर देवाचो मोग तो वर्णूंक जायना. आनी जेजू आमकां सांगता तसो मोग तुमी एकामेकाचो करा म्हणटा. इश्टा पासो तूं आपणाचो प्राण दिवच्या प्रास वर्तो मोग दुसरो ना म्हणटा. पूण उतरां आमकां सांगतात की आमी देवाचे दुस्मान जावन आसल्यांव, आमी पातकांतावन दुर्बळे जावन आसल्यांव, आमी सैतानाच्या अधीन आसल्यांव आनी पातकी जावन आसतनाच, दुस्मान जावन आसतनाच देवान आमचो मोग केला म्हणटा. इश्टा पासत प्राण दिवचो मोग व्हरतो जाल्यार खंडीत दुस्माना पासत, एका पातक्या पासत, दुर्बळकायेंत लोळच्या, त्या गलिजांत लोळच्या पासत देवान मोग केला म्हळ्यार ताच्या की व्हरतो दुसरो मोग ना. कित्याक आमी दुस्मानाचो द्वेश करता, पूण जेजू आमकां शिकयता की दुस्मानाचो तूं मोग कर. कशें जेजून मोग केलो? जेजून आपणाचो प्राण दिवन दुस्मानाचो, आमच्या मदें दुस्मानकाय आसली, देवा आनी मनशा मदें ती आसची दुस्मानकाय जेजू क्रिस्ताच्या मरणा मुखांतर, जेजू क्रिस्ताच्या बली मुखांतर, जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांतर थंयसर तो क्रोध, बापाचो क्रोध तो निवलो. जेजूच्या रक्ता वरवीं तो निवलो आनी जेजून आमचो मोग केलो. इतलो मोग केलो की ताच्या कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो आनी पुनर्जिवंत करून आम्हा सर्वांकी ताणें आमकां दाखोवन दिलें, हांव तुजो मोग करतां. आनी जेजू आमकां फरमायता की तुमी एकामेकाचो मोग करा. कसो तो मोग करचो? केदाळा आमी जेजू क्रिस्ताक वांटाव तसो तो मोग जावन आसा. आनी तो मोग आमचे तावन उपजुना, बगर आमी देवाक विंचून काडूना, बगर देवान आमकां विंचून काडलां. ह्या मोगा पासून देवान विंचून काडूंक आमी योग्य न्ही, आमी अयोग्य जावन आसा, आमी पातकी जावन आसा. पूण देवान आमचो इतलो मोग केला की आमकां ताका आमीच जाय. कित्याक कित्याक ताका भुरगीं जाय, बापाक भुरगीं जाय आनी जेजू क्रिस्तान हें काम संपूर्ण केलां. आज त्या जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्याक हो मोग अनुभव करूंक जाता. आनी हो मोग पवित्र आत्म्या मरिफात आमचे भितर आयला आनी हो आत्मो आमकां मोग करूंक शिकयता. आमेन.